तुका वंदन नमन करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, आमची पातकां ओळखून आतां घेवया आनी त्या पासत देवाचें बोगसणें मागून नितोळ निर्मळ मनान ही मिसाची भेट बापाक भेटोवंक आमी तयार जावया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताक काकुतकोर. क्रिस्ताक काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती कोच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी सद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे पोरमोणे जियोंक आमकां आदार दी. हें आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. नोएन तारवाक एक जनेल केलें. 40 दीस सोमतोच ताणें तें जनेल उगडलें आनी एका कावळ्याक सोडलो. तो पृथ्वी वेल्यान उदक सुकोपर्यान हांगा थंय उडत रावलो. न्हंय 7 दीस रावलो. उपरांत पृथ्वी वेलें उदक देंवलां जाल्यार पळोवंक ताणें एका पारव्याक सोडलो. पूण खंयच आपलो पांय दवरूंक मेलो ना जावन तो पारवो पडटलो, कित्याक आख्खे पृथ्वीर आजून उदक आसलें. मागीर ताणें त्या पारव्याक आपलो हात भायर घालून दवरलो आनी तारवांत आपणाशी हाडलो. मागीर आनीक 7 दीस रावल्या उपरांत ताणें आनीक एकदां त्या पारव्याक सोडलो. सांजे वेळार हो पारवो परतून आयलो आनी तोंचींत धरून आजेतिनाची एक जिवी ताळी हाडली. म्हणटच पृथ्वी वेलें उदक देंवलां म्हूण न्हंयेक कळ्ळें. तरी आनीक 7 दीस तो रावलो. उपरांत न्हंयेन आनीक एक पावट त्या पारव्याक सोडलो. हे पावटी तो पारवो आनीक परतून आयलोच ना. हे परी न्हंयच्या 601 वर्सा 1 म्हयन्यान 1 तारखेर पृथ्वी वेलें उदक सारकें सुकून गेलें आनी न्हंयेन तारवाचें धांपणें उगडून भायर पळयतच पृथ्वीची जमीन सारकी सुकलेली ताका दिश्टी पडली. तेन्ना न्हंयेन सवेस्पराक एक वेदी बांदली आनी नितोल मोनजांतींतल्यो थोड्यो मोनजाती आनी नितोल सुकण्यांतलीं थोडीं सुकणीं घेवन वेदीचेर ओम भेटयलें. सवेस्परान ताचो शितोल स्वादीक पोरमोल घेतलो. ताणें आपणे खातीर म्हणलें, मनशाक लागून
प्रितुमेचेर हांव केन्नाच शिराप घालचो ना, कित्याक तोरणेपणार तान ताच्या काळजांत वांकड्यो वडोवण्यो उपजतात. म्हणटच आतां हांवें केलां तशें ह्या फुडें म्हज्या रोचना हांव आनीक केन्नाच नोपयत करचो ना. प्रितूम तोगो पर्यान रोपणी आनी लुवणी, थंडी आनी गरमी, उणाले आनी हिवाळे, दीस आनी रात केन्नाच ना जावचे नात. देवाचे उतोरे. आमचो सभा सवेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेची बलिदान आमी भेटयतले. म्हणुया, सवेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. सवेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सवेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. सभा सवेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. सभे मजार सगळे ताजे परजे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगण्यो पाळटलो. सवेस्पराचे दोल्या मुखार ताचे भोगतांचें मरण भोव मोलादीक. सभा सवेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. सवेस्पराच्या घराच्या आंगणांत तुज्या मार्गाबिणी मोदें जेरुसलेम सभे मजार सगळे ताचे परजे मुखार सवेस्पराक केल्ल्यो आंगण्यो पाळटलो. सभा सवेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान आमी भेटयतले. उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सवेस्पराक जय जय. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडान तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. सवेस्पराक जय. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू आनी ताचे शीस बेतसायदाक पावले. थंय एका कुड्ड्याक जेजू सोरशें हाडलो आनी ताका हात लाय म्हूण मागलें. कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताणें ताका गांवा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांचेर तिंपी उडोवन आनी ताचेर हात दवरून कितें तरी दिश्टी पडटा काय म्हूण विचारलें. ताका नोदोर येवंक लागलोली. तो ताणें अशें म्हटलें, मनशां म्हाका दिसूंक येतात, म्हाका तीं झाडां कशीं दिसतात, पूण भोंवतात. तेन्ना जेजून नव्यान आपले हात ताच्या दोळ्यांचेर दवरले आनी ताका सारकी नोदोर आयली. तो बरो जालो आनी सगळें ताका नितळ दिसूंक लागलें. आनी ताका घरा धाडून ताणें म्हटलें, ग्रामांत भितर सरूंकूच नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो,
थोडी चिंतना आमी पयल्या वाचपांतली घेवया आमच्या नियाळाक 40 दीस आनी 40 रात्री देवान बुट्टी धाडली आनी सगळे निसंटण जाले. पूण ज्या तारवांत नोये आसलो ताची फामील आसली, कांय सुकणीं कांय मोनजाती कांय झाडां आसलीं, ताका साल्वार केली. कित्याक नोये देवाक मानवलो आनी हेर सगळें कितें घडलां पळय तें त्या पयलीं घडलें कित्याक हो लोक देवाक मानोंक ना. तांची कर्तूब वायट आसली. पूण ही कास्त देवान धाडली खरी. पूण हें सगळें सोंपल्या उपरांत 40 दीस आनी 40 रात्री बुट्टी सोंपली आनी तेन्ना नोये कडेन परतून देवान हो करार केलो आनी नोये उदेशी सगळे परचे कडेन आनी हो नवो करार देवान भास दिली. आनीक ह्या मुखार हांव केन्नाच अशें निसंटण करचो ना. म्हणटकूच देवान परत नवी रचना केली आनी देवाचो व्हडलो आवंडो म्हटल्यार ही पोरजां आनी सगळी रचना ताका खालती रावपाक हो देवाक आवंडो आसलो. आनी आयज मेरेन पर्यान हो देव दयाळ आनी काकूतसार आनी आमकां तो आपयता खालती रावंक ताका, ताच्या शिकोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक आनी आमचो बाबार ताचेरूच आसूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांतूय हेंच आमकां उक्तें जाता. आमी कुड्डे, आमकां दिसूंक येना कितें बरें पळय तें, आमकां दिसूंक येना देवाची वाट खंयची पळय ती. देखून आमकां जेजूची आदाराची गरज. जेजून तिंपी लायली त्या मनशाक, लुती लायली, 2 पाट लायली आनी ताका सारकें दिसूंक लागलें आनी तो खुशाल जालो. म्हणटकूच जेजूशी आमी गेल्यार तो आमच्या दोळ्यांक हात लायतलो, तो आमच्या मोतीचेर आपले हात दवरतलो, आमकां उजवाड दितलो आनी सारकें नितळ आमकां दिसून येतलें देवाची वाट, जेजूची वाट आमी चलोवंक. उगडास दवरया. जेजून म्हटलां, हांव वाट, हांव जिवीत, हांव सोत. वेदीचेर सोवे आमची काळजां दवरता, सूख आनी दूख सुरवाम गेले, जेजू तुका भेटोयता. सूख आनी दूख सुरवाम गेले, जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगतान, कुरसाचेर तुजे बोरी, जेजू मनशां तारोणान, कुरसाचेर तुजे बोरी, जेजू मनशां तारोणान. म्हज्या भाव भयणीनो, मोज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा ए बेटोणी वरवीं
आमची काळजां नितोळ निर्मोळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी कशी पाळूंक आमकां गोटाय मेळूं. हे पोरी स्वर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सोमरोबता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. तीर बोरवाश्यान ताच्या मोयमेवोंतेण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरोंतोरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाप्पा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकाणटा, कित्याक तुजे तान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सोक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजोता. उदेंती तान ओस्तोमते पर्यान तुका एक निर्मोळ बेटोवणी करच्याक एक आशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बाप्पा, कालतेपणी आमी ह्या मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार सोमरोबता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत. पातकाचें बोगसोडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू, आमी वो उंडो खाता आनी एक कालसिंतलें पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बाप्पा, आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलोल्या कश्टां मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी स्वर्गांत चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इस्तागोत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भोर. आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक ओतमो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योन तांकवार मारयेच्या
तुज्या बागेवन धर्म दुतांच्या आनी वैभवी रॉक साक्सांच्या बागेवंत जुजे वाजाच्या आनी सोमेस बोक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार निरंतरी आमकां मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापाच्या आनी फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सोबेच्या सोमेस गवळ्या आनी दर मुण्यारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक बाबरतान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे ओजीर तुवें आमकां एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवळ्या बाप्पा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोही पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. याद घेतलें वाटो दुर्बळांगेर जेजू भितर सोलोय तुजे सुगूण तुजी उमेद क्रेस्ताय. घेवन ये जेजू गरीब काळजांत म्हज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बाप्पा, स्वर्गींच्या स्वादीक जेवणान आमचे बुकेले आत्मेत तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ माय आमचे थंय तूं राव गोरसा कांतां सदांच तूं पाव माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोललेले माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोरशे गुणांनी बोल